वर्ष तो जे देवळा कडल्यान देवा कडल्यान काम वयता आनी थंयच्यान परतो काम वता हो टोटल 90 लाखाचो इस्टिमेट आशिल्लो आनी जेन्ना टेंडर केले आनी ते टेंडर 69 लाख हो टेंडर जाला आनी ते कॉन्ट्रेक्टर म्हापशेचो परब येयलो रे परबाक म्हणजे पडला आनी तेजे काम खूब पयलीं जावपाचें पूण आयज मागीर अशें दिल्ली जालें आनी तें आयज काम सुरू जाता आनी आयज एक रोखडेच कंप्लीट करतलो आनी हो रस्तो सामको खराब जालो आनी खराब जालो आनी खराब जालें कित्याक लागून तर कोणा लागून न्हू सिवरेज सिवरेज जी घातल्या ते सिवरेज घालून सगळे पयलींचे रस्ते हे जाले खराब जाले आनी ते आतां हळूहळू आसा उरल्यात इवन खडपाबा जाय उरला सगळे कडेन हाडले ते सिवरेज हेका लागून इवन ते भितर वयता हे माती भितर भितर वयता आनी ते लॅम्प दाबली आनी सिवरेज लावून ते परते परते करचे पडटा हे सिवरेजीचे काम जे आसा ते सारके ना आनी सिवरेजीचे काम जे आसा पळय पळोवन आसा ती वेवस्थीत तेजी हे करपाची छत्री घालपाची हे घालपाची फक्त माती घातल्या भितर वयता आनी परते परते तेका परते परते हे घालचे पडटा आनी हे आयचे हे काम उरलेले ते अर्दे जाले मेन रोड जालो सगळे आनी हे उरलेले आयज जाता आनीक परत केन्ना पासून कमी जाता पात्रांव सिवरेज न्हू लास्ट इयर कंप्लीट जाता म्हणलें अंदू जातले तरी ह्या वर्सा 16 सुरू जाल्ले 16 22 वर्स जाली इल्लेच फोण्यान पूण आजून जायना म्हणजे त्याने सारखी स्टडी करूंक आशिल्ली ती सारखी स्टडी करची आनी सारको रिप्लाय दिवचो उत्तर दिवचे बाबा केन्ना करता सारकें करता लोकांक खूब त्रास जाले खंय कोटा कडल्यान जे आसा आमचे तळाव हे दुर्गात आसता लोकांक सामको तो रस्त्याक सामके त्रास जाल्या खटपा बांदान त्रास जाल्या वयत वयतय सिवरेजी सारकी ना ते सारकी पळोवपाची गरज आसा ते ती बिहेवियर आसा सिवरेजी तेणें पळोवचे हे सगळें आनी सिवरेज मिनिस्टर कोण तेणें पळोवचे प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.